त्याची विसरात राखण करतोय. त्याचप्रमाणे तुमचं रक्षण मला आयुष्यभर चोखपणानं करायला लागतंय. तुमच्या लेकराच्या केसाला जरी कोणी धक्का लावला तर त्याच्या तोंडात मायतर घालेल. माझ्या भक्तासनी हात लावायची ताकद यमात सुद्धा नाही. मग इतरांची हिंमत तरी काय? आणि आम्ही जो गांव आहा तो जे डेकोरेशन आम्ही केले आसा ते वालशे भाटी हे हांगा. आणि गेल्या जारी आम्ही 15 वर्सां हे अशेंच डेकोरेशन जो देखावो आसा तो दाखयत आसा. वर्सान वर्स एक चेंजीस असो एक थीम दवरता की तरेतरेचो अशें लोकांक एक देखावो दाखोवपाचे आमी एक ट्राय करता. ह्या वर्सा आमी बाळू मामाचो जो बाळू मामा जो आसा तेजो देखावो दाखोवपाचो प्रयत्न केल्या. जे बाळू मामाचो बालपण कशें, मागीर बाळू मामा अवतार, मागीर बाळू मामाची सगळे जे हें आसा जे तेजे बद्दल एक हें आसा जे थीम ते आमी दाखोवपाक प्रयत्न केले आसा. आनी हें जें करपाक आमची फूल फॅमिली तशें आमचे गांवचे सुद्दां आमकां लोक खूब जाण हेल्प करता. गेले 1.5 म्हयने आमी हें सामकें रात दीस अशें हें करीत आसा. संडे जावं हे अशें रात दीस अशें खूब त्रास अशें पडटा. रानां वचपाक पडटा, कितें हाडटा वस्ती सगळें जें आसा हेजें आसा इको फ्रेंडली करपाचो आमी प्रयत्न केले आसात. आनी जे आमी भायल्याच्यान भितर येवसर अशें एक थीम अशी दवरून जे बाळू मामाची जे हांगा आसा आमी अदमापुरा ते दाखोवपाचो प्रयत्न केलेलो आसा. म्हणून सगळे लोकांक एक रिक्वेस्ट आहा की हे थीम पळोवचें आनी आमकां हेज्यान बरें अशें करपा आनी उमेद दिवची अशें मागणें आहा. आमी आतां पळयलें की तुमी आतां हे देखाव जो केला हितून थर्माकोल आनी उलयतातले कांयच यूज करूना. म्हणजे चडशे सगळे झाडां जी आसा झाडां व्हडलीं व्हडलीं झाडां मूळ जी आसा ही तुमी कशी हाडली, तुमी कशी एडजस्ट केली सगळी? ही मूळ आमी जी आमच्या हांगा रानाकच मेळटा आनी आमी सगळे भाव आनी ते भावाचे चेडे मेळून सगळे रानां वचोन सामकें एक संडे सगळे फूल रानां फूल डे ती हाडपाक अशी माथ्यार मारून कट करून हाडपाक बरें त्रास पडटा. पूण तरी आमी एक उमेद आमकां अशें एक देखावो करपाची म्हणून आमी ते कशें त्रास करून सुद्दां हाडून हें करता आमी. आनी हो आतां तुमकां करपाक सारको कितलो असो तेंप लागला पळोवपाक गेल्यार? जवळ जवळ आमी 1.5 म्हयने आसतना हें स्टार्ट करता. सामकें म्हळ्यार रातचे आमगे नायटी मारता 1-1.5 म्हळ्यार रावता डेरी. आनी संडे जर संडे फूल संडे एकाच डेकोरेशनाक आमी आसता तितून भितरूच. आतां आमी ती मुर्ती जी पळयल्या बाळू मामाची खरीच बरी सुंदर अशी आसा. ती तुमकां खंयच्यान हाडली मुर्ती? ही मुर्ती जी आसा ती आमी मांद्रे जो ओम मांद्रेकर म्हणून जो कलाकार आहा तेणे आमकां करून दिल्या. आनी वर्सान वर्स अशी मुर्ती तो आमकां दिता आनी ती सामकी प्युअर मातयेची अशी आमी तितून आनी कसलेच दुसरें यूज करना. पयलींच्यान आमी घराण्या हें एक परंपरा जालेली आसा की आमी मातयेचीच मुर्ती यूज करतले आनी आमी ती आजून चालू दवरलेली आसा. आनी देखावो जो आसा हितून आमी कितल्यो मुर्ती पळयल्या सगळ्यो मातयेच्यो सगळे मातयेच्योच आहा. तितून आनी हें कांयच ना. जर कोणा हो देखावो पळोवपाक येवपाक जाय जाल्यार हें खंयचें सारकें लोकांक वाट तुमी म्हाका सांगा कशी? जर हो देखावो जर तुमी पळयतले जाल्यार सांगेर बस स्टँड साकून जवळ जवळ एक 20 किलोमिटर पयस आसा. आनी थंयच्यान जे वालकिणीर काडलें मागीर भाटी काडलें, भाटी साकून एक विलियन काडलें आनी विलियन जावन तो वालसें एक बस स्टॉप आहा. आनी बस स्टॉपा कडेन आमी एक देखावो म्हणून बोर्ड मारलेले आसा. थंयच अशें सगळें घरा देंवल्या त्या रस्त्यान म्हणटरी आमगे घरा कडेन पावता. म्हळ्यार सांगे भाटी नेत्रावळी जो रोड आसा ह्या रोडान येवपाचें? हय, तो रोड जो नेत्रावळी रोड गेले आसा वाडी नेत्रावळी त्या रोडार येयले जाल्यार तुमकां एक बस स्टॉप मेळटलो एक झाडां आनी झाडा कडेन आमी एक बोर्ड मारल्या देखाव थंय गेले थंय देंवले जाल्यार आमगे घरा कडेन पावता. माझ्या भक्तासनी हात लावायची ताकद यमात सुधीक नाही. मग इतरांची हिंमत तरी काय? किरे गुंडपणा काय झाले पाहिजे होतं ना मग असं होणारच. देवी
या याला जर तुम्हाला नाही भेटली, माझे हात काढत्या